दिवचलचो फामाद नवो सोमार उमेदीन जालो. नवो सोमार जालो खरो, पण नव्या सोमारा उपरांत आता दिवचल शारांत एका विशयाचेर वाद चलता. हो विशय म्हळ्यार गोबी मंचुरियनचे स्टॉल. उत्सव समितीन हरकत घेतिल्ल्यान फाटल्या वर्सा जाल्ल्या नव्या सोमाराच्या फेरयेत दिवचले एकूय गोबीचो स्टॉल दिसूंक नाशिल्लो. ताका लागून अंदू नव्या सोमाराचे फेरयेत गोबीचे स्टॉल आसचे नात असो लोकांचो समज आशिल्लो. तरी लेगीत सोमाराच्या पूर्व सांजे म्हळ्यार आयतारा दिसा सांजेच्या वेळार कांय गोबी मंचुरियनवाल्यांनी दिवचले येवन फेरयेत आपले स्टॉल उबे केले. ताचे उपरांत सोमारा दिसा सकाळी FDA अधिकाऱ्यांची एक टीम दिवचले शारांत आयली. ह्या अधिकाऱ्यांनी फेरयेत थाटिल्ल्या सगळ्या दुकानांची तपासणी केली. कायदेशीर परवानो नाशिल्ल्यान गोबीचो धंदो करपाक ह्या अधिकाऱ्यांनी संबंधीत गोबी मंचुरियनवाल्यांक मनाय केली. ताका लागून दिसभर गोबीचे स्टॉल बंद आशिल्ले. रातच्या वेळार शारांत जेन्ना नव्या सोमाराची धामधूम सुरू जाली तेन्ना राती सादारण 10 वरांचेर गोबीचे स्टॉल उगडे जाले. ह्या स्टॉलांचेर गोबीचो धंदोय नेटान जालो. नवो सोमार सोंपलो तरी लेगीत आनीक 2 दीस हो वेवसाय नेटान चलतालो. FDAन मनाई केल्ली आसतनाय दिवचलच्या नव्या सोमाराच्या फेरयेत अंदू गोबीचो धंदो जालोच कसो असो प्रस्न बऱ्याच जाणांक पडलो. पालिकेच्या आशिर्वादान आनी गोबी मंचुरियनवाल्यांनी लाच दिल्ल्यान हो धंदो नेटान चल्लो असो आरोप आदले एक नगरसेवक भगवान हरमलकर हांणी केलो. भगवान हरमलकर हांणी केल्ल्या आरोपा उपरांत पालिकेत एकूच खवदळ पडलो. पालिकेचे मुख्य अधिकारी सचिन देसाय हांणी ह्या आरोपाची गंभीर दखल घेतली. 2 दिसां पयलीं म्हळ्यार बिरेस्तारा दिसा सांजेच्या वेळार तांणी सगळ्या गोबी मंचुरियनवाल्यांक पालिकेत हाडले. तांच्या कडेन चवकशी केली तेन्ना आमी कोणाकूच पयशे दिवंक ना आनी आमच्या कडेन कोणीच पयशे मागूंक ना अशें स्पश्टीकरण ह्या गोबी मंचुरियनवाल्यांनी अधिकाऱ्यांक दिलें. तेन्ना हें प्रकरण न्हिवलें अशें दिसतालें. आरोप केल्या उपरांत चवकशेक आपोवनय भगवान हरमलकर पालिकेत हजर रावूंक ना. ताका लागून पालिकेचे अधिकारी सचिन देसाय हांणी भगवान हरमलकर हांकां नोटीस धाडली. हे प्रकरण न्हिवलें अशें दिसलें आसतनाच FDAची मनाय आसतनाय गोबीचो वेवसाय नेटान कसो जालो ताका कोणी परवानगी दिली असो प्रस्न आतां भगवान हरमलकर हांणी उपस्थित केला. ह्या प्रकरणाचेर आतां पालिका कितें कारवाय करता तें पळोवचें पडटलें. सद्या मात्र गोबीचो हो विशय दिवचलकारांक एक चर्चेचो विशय जाल्लो आसा. गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत.